स्पीकर सर, सांताक्रुजान एक मेरशे तोयें आहा आनी ह्या तोयाच्या मदल्यान एक हायवे, नॅशनल हायवे 66 पास जाल्लो आहा. आनी कितें जालां, त्या तोयांतल्यान पास जालेल्याक एके सायडीच्या तोयाचो पार्ट तिन्याच्यान जो आहा न्हू, तिन्याच्यान उदीक धरण उरता. त्या हायवेक एटलिस्ट एक 6 पायपां ते कनेक्ट आसली आनी 6 पायपां ही चॉकअप जालेली आहा तोयाक, तोयाच्या सायडीच्यान. ऑनरेबल सी एमान ऑलरेडी आमचे कल्वर्ट, 3 कल्वर्ट बांदून एके सायडीचे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व केलेले आहा स्त्रेला कडेन. आनी हे आतां कितें जाता, हिंगासर उबो दांडो म्हणून आमच्या तिका वाडो आहा, ह्या वाड्याचेर थिंगा उदीक धरण उरता आनी ताका वाटूच ना वचपाक. थिंगासर बोंदीर आमचो अंडरपास आहा, थिंगासर एक आर्क कल्वर्ट आसलो. हो आर्क कल्वर्ट जेन्ना पळय नॅशनल हायवे बांदला, सर्वीस रोड बांदला, तेन्ना ते सर्वीस रोडाच्या पोंदाक गेला आनी तेका थिंगासर आतां उदीक वचपाक तेजें एक्सेस ना आमच्या दर्याक वचपाक. तेका लागून हो कल्वर्ट बांदपाचें चड इम्पॉर्टंट, कित्याक थिंगासर आनीक एक वाडो आहा थिंगा सांता बार्बारा म्हणून, थिंगासर उदीक धरण उरता आनी हे तर हो तर ब्रीज बांदीत, कल्वर्ट बांदीत जाल्यार हे सगळे उदीक फ्लो जातले आनी आमच्या दर्याक वयतले आनी हे आमचे बऱ्यांतले बरें उदीक आमचे फ्लो जातले आनी हे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जातले. हे म्हाका आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर एश्युरन्स दिवचें, कित्याक जेन्ना आमचो WRD minister थिंगासर येयलो आमच्या तोयाक आमचे व्हील गेट घालपाक, तेन्ना तेणें पासून तें नोटीस केल्लें, तेणें पासून सजेस्ट केलां हांव न्हू एवढ आसा जाल्यार तेणें सांगलें थिंगासर चड गरज आहा म्हणून. आनी थिंगासर व्हडलो कल्वर्ट जावं, धाकटो न्हू, कित्याक थिंगासर पायपलायनी गेलेली आहा, मागीर लायटीचे केबली गेलेले आहा, तेका लागून व्हडलो कल्वर्ट घालीत जाल्यार आमचे सारके प्रॉब्लम हे सॉल्व जातले. कित्याक ऑलरेडी आमच्या सीएमान सॉल्व केलेले एके सायडीच्यान आनी हे सायडीच्यानूय सॉल्व केले जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रॉब्लम सॉल्व जातले. नाजाल्यार जातलें कितें, हे सगळे उदीक थिंगा धरण उरतलें आनी उदीक आमचें कुसतलें आनी आमचे दोनी वाड्याचेर आमचे सांताक्रूज जे विलेज आहा थिंगासर आमकां सगळ्याक त्रास जातले. हें अशें जावंक उपकारना म्हणून हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हें बेगीच्या बेगीन म्हाका तेणें एश्युरन्स दिवचें कोतलो म्हणून. Speaker sir, 4 laning of Medse circle to Bambolim हें जेन्ना काम केल्लें तेन्ना थंय 5 पायप कल्वर्ट्स एक्सटेंड केले, घाल्ले आसा ऑलरेडी आनी ते बरे आसा, तांचें क्लिनींग मिनींग चलता. ताजे भायर इम्प्रुवमेंट टू सर्फेस ड्रेनेज म्हणून 2 न्यू बॉक्स कल्वर्ट्सांय घाल्या, जे ऑनरेबल आमदाराक खबर आहे. Medse circle, between Medse circle आनी सांताक्रूज जंक्शन. आतां मेंबरान जो पॉयंट नजरेक हाडून दिला की तो म्हणटा दुसऱ्या सायडीन आनीक मातशें कितें इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा. हांव चीफ इंजिनियराक घेवन, ताका घेवन we will go to the site, actually we will see कितें रिक्वायरमेंट जाय आनी तें जाय जाल्यार I will have no problem to do that work. या कितें जालां थिंगासर स्पीकर सर, थिंगासर आमची पायपां न्हू जमनीन भितर पुरवल्या ह्या तोयाच्या सायडीच्यान आनी तें उदीक कशेंच वचना, तिका स्टँडर्ड जाता आनी तिका लोकांक खूब त्रास जाता. हें मातशें इम्पॉर्टंट काम करूंकूच जाय कशेय भाशेन. Speaker sir, I will accompany the MLA to the site. I will personally verify and if it is true, we will immediately take action. No, it is 100% true. थिंगासर एक आर कल्वर्ट आहलो, आर कल्वर्ट तो पुरवलेलो आहा सर्वीस रोड बांदता तेन्ना, ते तुका कोणूय सांगतलो, इंजिनियराक खबर आसतली ती. ओके.